सहकार व शब्द जो आसा तो मनशाच्या उत्पत्तीपासूनच संबंधित आसा मानव जातीचे अत्यंत पूर्वापारपासून आम्ही बारीकसाणी निरीक्षण केलेलं जाय मनशाचे सहकार्य घेऊन आपली प्रगती करीत आलेली आसा. हाजो नियाळ आमी बरेच वेळा घेतिल्लो आसा आनी होच सहकार शब्द जो आसा पळय त्याच शब्दाक बरी उंचाय दिवची अशें म्हणून जगा भितर वेगळ्या वेगळ्या देशांनी कॉपरेटीव डिपार्टमेंट ही सुरू जाली सहकार खातीर. भारत देशांतूय बी सहकार्याची चळवळ जी आसा ती स्वातंत्र्या पयलीं आशिल्ली. स्वातंत्र्या नंतर ह्या चळवळीक खूब मोठी उबारी आयली आनी विशेष करून काही राज्यांनी लायक महाराष्ट्र किंवा नंतर मागीर गुजरात, कर्नाटका आनी आतां हालींच्या वर्सांनी आमी पळयता की नॉर्थ इंडिया आसा पळय थंय सुद्दां सहकार क्षेत्रात खूब मोठी उबारी आयली आसा. कित्याक तुमी आमी सगळेच जाणात आनी जाणून म्हणजे विश्वास दवरता की सहकाराच्या माध्यमांतल्यान शेतकरी म्हणात, कामगार म्हणात, एकंदरीत सगळे समाज जो आसा ताची प्रगती जावंक शकता. गोंय बी सहकारा संबंदी फाटीं ना. आज आमचे कडेन जवळ जवळ सहकार क्षेत्रांत वापरपाच्यो म्हणजे उपयोगी आशिल्ल्यो सेवा दिवपी वेगळे वेगळे प्रकारच्यो जवळ जवळ 1000 वयर संस्था आसात. आनी हावजींग सोसायटी आसा पळय न्ही म्हणजे एक प्रकार सहाय्य करपा निमित्यान ज्यांनी आपल्याला घरबांदणी करपाचें किंवा आपलो फ्लॅट्स घेवपाच्यो जरी जी योजना घेतली त्यो जवळ जवळ 2500 सुमार हावजींग सोसायटीज ह्या ल्हानशा गोंयांत आसात. पूण प्रामुख्यान 1000 सोसायटी ज्यो आसात पळय न्ही वेगवेगळ्या हातूंत काम करपी क्षेत्रांत काम करपी ह्यो सगळ्यो सोसायटी बरे पद्दतीन काम करीत आयल्यो आसात. आनी सहकार क्षेत्रा भितर जे काम करपी लोक आसात सहकारी जे आसात तांकां प्रोत्साहन मेळचें म्हणून भारत देशा तर्फे सहकार सप्ताह दर वर्साच्या 14 नोव्हेंबर ते 20 नोव्हेंबर असो साजरो केलो वता. अंदूचो सहकार सप्ताहाचो हो आंकडो जो आसा तो 71 आसा. 71st सहकार सहकार सप्ताह. त्या निमित्तान 14 नोव्हेंबराक आमचे कार्यक्रम सुरू जाले. पयलोच दीस जो आशिल्लो पळय न्ही कारण प्रत्येक दिसाक एक वेगवेगळी थिम्स आसतात. वेगवेगळे थिम्स घेवन सहकारिता भितर काम करपी लोक आसात आनी तातूंत भितर सहभागी जे लोक जावपी आसात तांकां जाणीव दिवची, तांकां कल्पना दिवची आनी तांकां मोटिवेट करचें अशे भावनेन हें काम चलता. तर 14 नोव्हेंबराचो कार्यक्रम जो आसा तो आमी शिर्डी केलो उद्घाटनाचो आनी परत फाल्यां जो 6 दीस आसतलो तो परत म्हणजे विशेष करून तो एवॉर्ड सेरेमनी सहकार क्षेत्रा भितर जे जे लोक आनी जे जे संस्था बरें काम करतात अशें आमकां गोवा सरकार तर्फे आमच्या सरकारा तर्फे आनी आमच्या खात्या तर्फे वेगवेगळे तांकां प्रावधान म्हणजे बक्षीस दिलीं वतात, एवॉर्ड्स दिलीं वतात. तातूंतलें पयलें एवॉर्ड जें आसा पळय न्ही तें सहकार रत्न. गेल्या वर्साय बी ह्याच पद्दतीन आमी ही एवॉर्ड्स दिल्ली. सहकार रत्न, गोवा सहकार रत्न म्हणून एवॉर्ड आसा, गोवा सहकार भूषण म्हणून एवॉर्ड आसा आनी गोवा सहकार श्री अशी 3 प्रकारची ही एवॉर्ड्स इंडिव्हिज्युअली दिली वतात. जी कोणी व्यक्ती सहकारा भितर खूब मोठ्या प्रमाणात उभारीन काम करता, बरें डायनेमीक काम करता अशें हे व्यक्तीक 3 म्हणजे एवॉर्ड्स दिले वतात. सहकार रत्न जे आसा पळय त्या एवॉर्डाची रक्कम जी आसा पळय 1,25,000 रुपया. नंतर सहकार भूषण जे आसा पळय ताका 75,000 रुपया आनी सहकार श्री जे आसा पळय ताका 50,000 रुपया अशी 3 प्रकारची ही कॅश एवॉर्ड्स दिवन आनी सर्टिफिकेट्स दिवन तांचो भोवमान केलो वता. ताजे नंतर मागीर इंडिव्हिज्युअल जो स्टाफ काम करपी आसा कारण सहकार क्षेत्रा भितर कमीत कमी 5,000 लोक आज काम करतात. ज्यांचो पत्कर जो आसा पळय ते सगळे सहकारी संस्था सांबाळटात. आमी एक गोश्ट लक्षांत दिवपाक जाय की दुसरे खंयचेच सहसा अशें क्षेत्र ना ज्या क्षेत्रा भितर गोंयांतल्या तरणाक आनी तरुणीक काम मेळटा आनी ते त्या संस्थापनांतल्यान काम करतात. किंबहुना सहकारी एक क्षेत्र अशें आसा की जातूंत भितर जवळ जवळ आयचे घडये गोंया भितर 5,000 लोक काम करतात. एखादी मॅनेजर्स म्हणून आस्थापनांचे, बँकेचे मॅनेजर्स म्हणून, बँकेचो स्टाफ म्हणून, बागायदार फॉर एक्झाम्पल बागायदाराचें नांव घेता कित्याक खातीर की बागायदाराचे जवळ जवळ 650 वयर स्टाफ आसा. एकच बागायदार तांचे 14 आनी 17 31 सुमार आस्थापना आसा. अशाच पद्दतीन मागीर आमचे प्रकाश वेळीक जे आसा पळय तांची संस्था आसा. अशाच पद्दतीन मागीर आमची BPK आसा.
अशे खुबशे संस्था आसात. सत्तरी आसा आमचे विके सोसायटी. आतां ऑफकोर्स हे सगळ्यो सोसायटी आसात त्यो मल्टीपर्पज जाल्यो आसा. म्हणजे एखादी जावन आसूं जाय ताणी जावपाक जाय कारण ते बंधनकारक आसा. सगळ्यो सोसायटी मल्टीपर्पज जावपाक जाय आनी तांणी वेगळे अशे जवळ जवळ 20 ते 25 तरेचे वेवसाय तेंच्यांनी सुरू करूंक जातात. इतकें सुद्दां की एखादी सोसायटी दिसलें की तांच्यांनी पेट्रोल पंप सुरू करूंक जाता, तांच्यान मेडिकल स्टोर आसा तो सुरू करूंक जाता, तांच्यांनी व्हेजिटेबल ग्रॉसरी शॉप सगळे सुरू करूंक जाता. अशें वेगवेगळे आधुनीक तेंच्यांनी काम करपाक जाता. व्यक्तिशा ज्यांनी बरे परफॉर्मन्स दिल्ले आसा, डेडिकेशन दिल्लें आसा, अशें गौरी शिरवयकर आनी गोविंद एल नायक हे दोग जाणांक हो सन्मान फावो जाल्लो आसा. आतां हे सन्माना बाबतींत एक कमिटी नेमियर केली वता. गेल्या वर्साक आमचे उल्हासबाब फळदेसाय गोवा स्टेटीचे चेअरमॅन हांच्या अध्यक्षते खाली सादारण अशे 5 वा 6 लोक हांची ही कमिटी केली. तीच कमिटी मुखार चालू दवरली आनी म्हणून ह्या कमिटीक बरे पद्दतीन हो नियाळ करून हे सिलेक्शन केल्लें आसा. तातूंत भितर दोन व्यक्ती तांकां सहकार भूषण हो सन्मान मेळिल्लो आसा, सहकार श्री हो सन्मान मेळिल्लो आसा. वयच्या वर्साक सहकार रत्न मेळपा सारकी रिपोर्ट आयलो ना, बायोग्राफी आमचेर आयलो ना. त्यामुळे सहकार रत्न जो आसा पळय ते म्हणून वर्सा दिवंक ना. 2 व्यक्ती ज्यो डेडिकेटेडली काम करतात तांकां हो सन्मान मेळिल्लो आसा. ताजे नंतर मागीर सोसायटी आसा, बेस्ट सोसायटी म्हणून आदर्श सोसायटी जी आसा पळय न्ही केप्यां, जाचे चेअरमॅन मिस्टर प्रकाश वेळीक जावन आसात, तर त्या सोसायटीक हो भोवमान फावो जाल्लो आसा. हांकां आमी कॅश प्रायज दिला, एवॉर्ड्स म्हणजे सर्टिफिकेट आनी एक ट्रॉफी अशे पद्दतीन हो सन्मान तांचो केलो वता. तातूंत कन्सोलेशन प्रायजीस 3 सोसायटी, नॉर्मली 1 किंवा 2 दिताले आमी, पूण यंदाच्या वर्साक 3 सोसायटी तातूंत नेमियर जाल्ले आसा. एक मेडसेज विके सोसायटी, मागीर एसीजीएल म्हणजे एसीजीएल जे आसा पळय न्ही ताची स्टाफ एम्प्लॉईज सोसायटी, आनी तिसरी आसा ती विटीके अर्बन आमची म्हारदोळ जी बँक आसा त्या बँकेचे. अशे 3 वेगवेगळ्या प्रकारच्या सोसायटींचे कन्सोलेशन प्रायज आनी एवॉर्ड फावो जाल्ले आसा. तर थोडक्यात सहकारांतल्यान समृद्धी हे गोंयकाराक पटत आयिल्लें आसा. आनी त्यामुळे चडांत चड गोंयकार म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की जवळ जवळ 8 ते 10 लाख सुमार गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे कॉपरेटीव वेगळे आस्थापनांत शेअर होल्डर्स आसात. काही वेळा काही गोंयकार जे लोक आसात की डबल टिबल 3-3, 4-4, 5-5 संस्था सुद्दां पदाधिकारी आसात. फॉर एक्झाम्पल एखादी विकी सोसायटीचो मेंबर आसा, तो बागायतदाराचो बी शेअर होल्डर आसा, तो एखादी दुसरे बँकेचो बी शेअर होल्डर आसा, तो एखादी मार्केटींग फेडरेशनाचो बी शेअर होल्डर आसा. पूण एकंदरीत आमी पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 10 ते 15 लाख सुमार गोंयकार जे आसा पळय न्ही ह्या सहकार क्षेत्रा भितर संबंदीत आसा. आनी एक गोश्ट हांव नमूद करूंक सोदता ती अशी की शैक्षणीक संस्था मदीं जवळ जवळ 500 ते 700 सुमार संस्था आसतल्यो. म्हणजे हायस्कूल धरून कॉलेज धरून ताजे वयर आमी पळयलें जाल्यार 700 सुमार संस्था आसतल्यो. प्रायमरी स्कूल धरली जाल्यार जवळ जवळ 1000-1200 आसतल्यो. सहकार क्षेत्र जें आसा पळय न्ही त्या सहकार क्षेत्रांत जवळ जवळ 1000 वयर संस्था आसा. हावजींग जर धरलें जर जाय जाल्यार जवळ जवळ 3,500 ते 4,000 संस्था जातात सगळ्यो आसा. आनी ताजो फायदो जो आसा पळय उदाहरणार्थ तुमची डेरीचे जवळ जवळ 170 सुमार सोसायटी आसा, डेरी सोसायटी. ऑफकोर्स हो सगळो आंकडो आसता आनी वाडपाक जाय. आनी किंबहुना आमचे अमित शाह जे म्हणिल्लें आसा की प्रत्येक गांवांत एक मल्टीपर्पज सोसायटी आसूंक जाय. प्रत्येक गांवांत एक मल्टीपर्पज सोसायटी आसूंक जाय. आमी काही गांवांची लिस्ट काडिल्ली आसा जे गांवांत सोसायटी ना आनी म्हणून आमचे कॉर्पोरेटर्स जे आसा पळय न्ही जे सहकार क्षेत्रांत काम करपी फुडारी आसात तांकां आमी विनंती केल्ली आसा, आव्हान केल्लें आसा की ज्या गांवांत नात तांणी त्या गांवांत स्थापना करपा संबंदी फुडाकार घेवचो आनी स्थापना करून दिवची. तर इतक्यात थोडक्यात आवडटी गीत आसतना सहकार भूषण जे आसा पळय न्ही ते दत्ताराम भास्कर देसाय, डॉक्टर दत्ताराम भास्कर देसाय वळवयचे पेवटेचे सावयवेरें तांकां हो भोवमान फावो जाल्लो आसा. आनी दत्ताराम भास्कर देसाय, डॉक्टर दत्ताराम भास्कर देसाय. आनी सहकार श्री जे आसा पळय न्ही ते प्रतिमा धोंड हिका हो फावो जाल्लो आसा.
वुमेन्स कॉपरेटिव्ह बँक ताजी चॅरमॅन आसली. अशे पद्दतीन सहकारा भितर एक वेगळी चळवळ मोठ्या प्रमाणात सुरू जावची, तांचो उत्साह कसो तो वाडचो अशा प्रकारची अपेक्षा धरता. आनी ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान गोंया भितर समृद्धी, उदाहरणार्थ सहकार क्षेत्र जें आसा पळय गोंयांत ताजे जवळ जवळ 15,000 कोटी टर्नओवर आसा. 15,000 crores टर्नओवर आमी पळयतात की तो 15 वयल्यान 16,000 कोटी किंवा 17,000 कोटी वाडपाक जाय. तर सगळे सहकार्य काम करपी जे गोंयकार भाव आसात, भुरगे आसात, तांकां सगळ्यांक म्हणजे आव्हान आसा आयच्या दिसाच्या निमित्यान की तांणी तांचो वेव्हार जो आसा पळय न्ही हो नक्कीच ट्रान्सपरंट दवरपाक जाय. त्याच बरोबर तो मल्टिपल कसो जातलो, वाडटलो कसो, तातूंत वाड कशी जातली ह्या गोश्टी कडेन प्रकर्शन आनी प्रोटेक्शन मातशें नजर दिवची आनी तातूंत सहभाग घेवचो. हे वर फाल्यां सांजे बरोबर पावचो खातीर म्हाका तुमकां पर्सनली रिक्वेस्ट करता की जमलें जर जाय जाल्यार सॉंगवील काणकोण येवचें शिरड्या. खंय तो प्रोग्राम आसतलो? काराय ग्रावंड जो आसा पळय हॉस्पिटलाच्या मुखार शिरड्या बरोबर 5 वरांचेर सुरू जातलो. सर आनी एक म्हणजे अंदू सहकार रत्न तुका दिवना? हां, सहकार दिवना. सहकार रत्न हो दिवना, बाकीचे 2 दिले. बाकीचे 2 दिले. कॉन्सोलेशन तुम्ही वाडयला म्हटलें. कॉन्सोलेशन एक वाडयला. नॉर्मली आमी एक सोसायटी घेताले आनी 2 कॉन्सोलेशन दिताले. कॉन्सोलेशन कॅश प्रायज ना न्ही सर? कॉन्सोलेशनाक तांकां कॅश प्रायज ना, तांकां इंडिविज्युअल डेडिकेटेड स्टाफ. तांकां कितले अमावंट पयशे दितले? गोविंद तांकां 50,000 50,000 रुपीज ईच आर्थिक मदत. सर तुम्ही म्हटलें न्ही 21 सोसायटीन अशें कितले गांवां आसात? कितें म्हटलें? 21 सादारणशे 15 सुमार गांव आसात. 50. आतां पर्यंत ते गांव वेर कवर्ड वीथ अदर